किशोर बाबा सिद्धेश्वर बाबा सगळ्यांना नमस्कार. आता सकाळची 2 वरां जाल्यात, 2 वरां आनी आमी हांगा खापरेश्वर देवस्थाना कडेन पोचल्यात. तुमकां खबर आसतलें फूल डे कितें जालां तें. आतां आमी थारायलां आमी एवरी डे हांगाच रावतले. अशें होमखण घालतले आनी हांगा न्हिदतले. अक्रॉस जितले कोण पोरवोरकार आसात, बार्देसकार आसात, पेडणेकार आसात, जे 12 तालुक्याचे लोक आसात तांणी हांगा येवपाचें आनी न्हिदपाचें, डेली न्हिदपाचें. खापरेश्वरान तुमकां सगल्यांक उलो मारला. शेंद्री हाडपाची, चादर हाडपाचें, हांगा न्हिदपाचें. इतले दीस आमच्या राखणदारान आमकां राखले. हें आतां आमचें कर्तव्य आसा सगल्यांक की बाबा आतां आमी राखणदाराक राखपाक जाय. कारण आज आमी 4 वरांचेर गेले सकाळी आनी कितें काय म्हणल्यार 6 वरांचेर खापरेश्वराचें देवस्थान ताणें हालोवपाक अमेस केलें, वड कापलो, तेदे व्हडले अधर्म केले. भारतीय जनता पार्टीक आतां तोंड ना लोकांक सांगपाक की आमी देव आनी देश आनी धर्म करता म्हणून. सगळें एक आव्हान आसा की फाल्यां सकाळ फुडें ते येतले परत. सगळे 5:00 5:30 हांगा सगळे पावात. आनी हे खापरेश्वर देवस्थानाक तुमचें कितें नातें आसा तें दाखयात. अक्रॉस गोवा सगळे कोण मिनिस्टर आहात, जे पंचायत लेवलाचे कोण पंचायत मेंबर आहात, ZP आहात, सोशल वर्कर आहात, वेगळे वेगळे ज्यो पळय रिलिजियस संघटना आसात अक्रॉस गोवा, जे मुस्लिमाच्यो जावं, हिंदूच्यो जावं, क्रिस्तांवाच्यो जावं, पाद्री जावं, सिस्टरी जावं, सगळ्यांनी हांगा येवपाक जाय. बारीक मोठ्यांनी जे कोणा जाणटे आसात, नेणटे सगळ्यांनी येवपाक जाय. सॉलिडरिटी दाखोवपाक, देवाक एक वाटोवपाक जाय. हो देव आहा पळय तो हांगाच रावतलो. हो जागेकार आमचो शिमेकार. ताका आमचे जाणटे कोणी जावं मागीर ते क्रिस्तांव जावं हिंदू जावं ताका मान दिताले, रोंट घालताले, इड्यो दिताले, पान विडो दिताले, ताका सूर कितें आहा ती घालताले, ताचो मान करताले. सगळे आहा, ताका धर्म लागनासलो. हो सगल्यांचो देव. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक पांयां पडून विनंती करता की फाल्यां सकाळ फुडें तुमी सगळे हांगा येयात. हांगा जवळ जवळ 10,000 लोक जावपाक जाय. पळोवया मागीर सरकार कितें. आतां 2 जाल्ली आसा. आमी आयज बायलां ही आसा ती हांगा सगळीं जाणां येयल्लीं आसा. पूण म्हाका रातच्यान जो इंट्युशन जाल्लें की ती यंत्रणा आसली, पोलीस आसले पळय आजून आसात ते कोण वचोंक ना. म्हाका दिसता आजून सोंपोंक ना. स्टे आमकां आजून गावोंक ना आमकां जाय तशी. लोकांनी चिंतपाक जाय आजून आमी हांगा आसा म्हणजे हांगा कितें तरी आसा म्हणून. हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता जाता तितलो लोक हांगा येवन आमकां सपोर्ट करचो. पोरवरकार आसूं, भायले आसूं, कोणें आसूं, तेंच्यांनी येवपाचें आमच्या मेरेन धांवून. इतलेंच मागता हांव लोकां कडेन. कित्याक प्रमोद सावंतान आमचो जो CM आसा ताणें आमचे बरोबर एक मोठो धोका केलो. काल आमचो अध्यक्ष ताजे फुडें गेलो कार्निवाल चालू आसतना आनी सांगलें की बाबा शेनवाराक की बाबा रे 2 दीस राव कळ्ळें तुका, आमी बसून उलोवया कशें कितें तें. पूण आज आमी पळयलें आनी आमकां इतलें दूख भोगलें. वोट तर कापलोच देवस्थानाक, खापरेश्वराक तुमी कितें म्हण हात घातलो. आमचो खापरेश्वरान दाखोवन दिलें की आपूण हांगचो हालचो ना म्हूण केन्नाय. हेजे कोण हाडलेले पळय न्ही पुजारी, ते सगळे भायले, एकटान एक भायलो
देवार आशिल्ले ते भायले बेश्टो देव वतना देवाक नाचून गाजोवन आमी हांगा हाडटात, स्थापन करतात. आनी एक फावटी स्थापन जाल्लो देव केन्नाच कित्याक म्हणल्यार खंय वचना. हो राखणदार, जागेकार, शिमेकार हे आमचे पिळग्यांनी पिळग्यांचे हे आमचे देंवचार, हे आमचे फाटल्यान देव आसा, खापरेश्वर देव आसा. हांव कितें तो फट उलयता तर खापरेश्वर म्हाका ओगी रावचो ना. पिळग्यांचे पिळगे आमचे जाणटेले, आमचे पुडचे हे बरे आत्मा हे माडा वयले, पेडा वयले, चिपळा वयले, हेच आमचे मरे पुडचे मरे, हेच आमचे देवस्थान मरे. सकयल्यान वयर आयिल्लें मरे हें देवस्थान. सातेरी म्हणा, आनी हें देवस्थान तुमी काबार करपाक सोदतात तशें जावचें ना केन्ना. प्रमोद सावंत तुका देव परमिशन दिवचो ना, परवानगी दिवचो ना. तुजे कडेन कितले पयशे आसूं, तुजे कडेन कितले पावर आसूं आनी सत्ता येवं आनी संपत्ती येवं, देवा कडेन मातसो खेळनाका. देवा कडेन जेन्ना पळय खेळटा ताचो विनाश जाल्लो आसा, हाजे पयलीं जालो आनी हाजे मुखार रावतलो. इतलेंच हांव तुमकां सांगता. तेन्ना अशें खूब आसलें की रातचे न्हू म्हणजे तेका उजवड पासून नाका काळोखांच्यान मेळटा म्हणजे तुमी लायट बंद करून दवरता. तिनांक सुमार येता.